हांव सुशांत लोटलेकार, हांव कानोळेचो। हांव तुमकां एकूच तुमचे कडेन मागूंक आयला की फाल्यांच्यान असेंब्ली स्टार्ट जावपाची आसा। सगळ्या लोकांनी ही असेंब्ली पळोवपाची। हे असेंब्लीन आमी पोगो बील घाल्लें जेन्ना विरेश बोरकार MLA जाल्लो तेन्ना घाल्लो। तेन्ना ताका सगळ्यांनी पिशान काडलो की पोगो बील कितें घेवन बसला आनी हें केलां म्हणून। आतां आमी रेजोल्युशन घाल्लें आसा आनी आयज तें डिफायन जावंक जाय की गोंयकार कोण पळयतो। गोंयकार जो मेरेन गोंयकार डिफायन जायना तो मेरेन गोंयकार ह्या गोंयान आनीक रावंक शकना। कळ्ळें न्ही। सद्याक पयले जे पळय भायले कोण आयिल्ले आहा ते सगळेच आमी गोंयकार म्हणटा। जो पळय कोंकणी उलयता तो आमी गोंयकार म्हणटा ते। कळ्ळें न्ही। आमच्या हातांतसून सगळे आमचे बिझनस गेल्ले आहा, सगळे आमचे लँड काबार जाल्लें आहा, सगळें काबार जाल्लें आहा। पूण आमी उरले फकत आमी गोंयकार म्हणून। पूण आयज पासून ह्या गव्हर्मेंटान गोंयकार कोण पळय तो डिफायन केल्लो ना। हांव इतलेंच मागतां की गव्हर्मेंटा कडेन की ह्या तरी असेंब्लीन हे बील आमचे ह्या हाडून हे पास करचें आनी ताजेर चर्चा करची आनी कोण गोंयकार तो तुमी मातसो हें करचो। इतलेंच तुमकां सांगून हांव म्हजी 2 उतरां काबार करतां।